Many roads in Ponda Taluka have become non-motorable. Villagers in 4 Panchayat demanded that PWD level and restore the roads before the monsoon. The roads have been dug to lay power cables. Presently, the trenches have been filled with soil. Locals demand that the roads be leveled and the tar should be put. It's been 2 months now since the underground power cables were laid within the jurisdiction of 4 Panchayats alongside roads, but roads are not restored and thus become uneven and non-motorable. आमचे हांगा उणीर टू 4 रस्ते जे आसा कपलेश्वरी थंय अंडरग्राउंड केबल घातलेले आसा. काम बरें फास्ट तांणी केलें, पण आतां तें काम केबल घातले नंतर अशें केबलिंग जेन्ना करता तेन्ना एक हें आसा की रोखडेंच तें रिस्टेट करचें पडटा. पण हांगा एक तर काही जागे आसा, काही कडेन तांणी लेवल केल्लें आसा JCBन बीन, जेणे करून व्हडलेशे गाडी बीन चलयता तांकां त्रास जायना. पण काही कडेन लेवल करूना, ज्या प्रमाणे आमी 2 खांब्या कडेन आतां कवळे टू तळावले रोड आसा थंय अजून पर्यंत JCBन लेवल करूना. ओबड डोबड आसा आनी स्कूटर जर मातशीशी सायडीन गेली जाल्यार तो स्कूटरवालो पडूंक शकता. त्याच बरोबर जेन्ना ह्या मातये वयल्यान जेन्ना फुडल्यान गाडी वता तेन्ना धूळ सगळी त्या स्कूटर फाटल्यान ज्यो गाडी आसा त्यांच्या दोळ्यांनी वता किंवा त्यांच्या गाडयांनी वता. तेन्ना मागता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या इंजिनियर्सांनी त्यांच्या ऑफिसर्सा कडेन की तांणी जाता तितले बेगीन, एक तर बेगीन जाता तितले तांणी रोबल सोलिंग करून वयर आसफाल्ट घालून ते रिस्टेट करपाचे. तर आमी आसा रामनाथी बोकडबागान RPRS स्कूल जें आसा तें आमच्या लागींच आसा आनी तुमी पळयता की हांगा ही रस्तो हो खणला, म्हणजे एका सायडीन ह्या 2-3 म्हयन्याक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान खणला आनी एका सायडीन सिवरेज कॉर्पोरेशनान खणला. सिवरेज कॉर्पोरेशनाचें काम फाटलीं 8 वर्सां जाले मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीन कोवळे आनी बांदोडे हें चालू आसा आनी ताजे खातीर खूब त्रास भोगचे पडल्या. कारण रस्ते खोणून ते परत सारके करूंकूच ना आनी 8 वर्सां जाले आमी त्रास काडटा. आतां हें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें काम चालू आसा आनी हांगा हें खोणून दवरलां, परत तो रस्तो सारको करूं ना आनी 1-2 म्हयने जाले हें अशेंच आसा. पावस लागीं येता, पावसान कितें परिस्थिती जातली ह्या रस्त्याची तो विचार करा. कारण खणलेले रस्ते अजून सारके जावना, गाडयो हांगा डेफिनेटली मुंगरतल्यो. त्या भायर भुरग्यांक त्रास जाता, हांगासरले रावपी जे लोक आसा, आडेकडेची घरां आसा तांकां धुल्लाचो इतलो त्रास जाता. हाजेर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान विचार करचो. कारण जे कोणाक इलेक्ट्रिसिटी कोणाक टेंडर दिल्लो आसा पळय न्हू, तो टेंडराचें काम तेंचें कंप्लीट जावन इनकम्प्लीट ही जी माती आतां दोतोर बाबा तशें सांगलें की माती चडान चड बेगीन उखलपाक जाय. त्याच प्रमाणे हें काम करता आसतना जी पायपलायन हांगसून जी उणीर पर्यंत जे पायपलायन गेल्ले उदकाची सगळ्या लोकांक त्रास जाता. 8-8 दीस लोकांक उदक येना. तेन्ना ह्यो पायपलायनी थोडे आमचे PWDचे जे कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेंच्यांनी कितें केलां, थोडे कडेन जी लायन फुटल्या ती लायन सारी रिपेर करिनासतना लायन पुरयल्ली आसा आनी आतां ती ज्यो लायनी बेश्टो पुरयल्यात थंयसून जें उदक आतां नळ जसो पायपलायन सुरू जाली ती नळाचें उदक त्या बाटयेसून वयर येता. तेन्ना ही लायन बेगीनच्या बेगीन हें करची. तशें तळवल्यान 2 कडेन म्हाका दिसता आमी डागान PWDन वचोन 3-4 फावटी आमी कंप्लेन दिल्ली आसा. अजून थंयसर ते दोनूय कडले जे फुटले आसा ती रिपेर करूं ना. तेवूय तेंच्यांनी बेगीच्या बेगीन तेंच्यांनी रिपेर करचे अशी म्हाजी मागणी आसा. Bureau Report, Herald TV.